Like, subscribe, and get notified. डेरी सेरेमनी जाल्लो आसा आनी ते 2 फेरीज आमी बेती काडले. हांव पळयताले की बेतीक 1 लागता 2 लागता पूण सद्याक आमी 2 दिले आसा. तातूंत भितर सादारण ते 200 पॅसेंजर वतले. रुटाक आसतली ही बेती रुटाक आसतली. रोरो फेरी तशीच आसतली ना रोरो फेरीची सारकी न्ही. ही म्हणजे ताका डबल इंजीन आसतलें, फास्टर स्पीड आसतली आनीक ती रोरो फेरी न्ही, ही धाकटेच फेरी आसतली. धाकटे म्हणजे हाच्या पेक्षा व्हडली आता जी आसा ताच्या 40% चड स्पेस आसतली ही फेरीज आसतली. गव्हर्नमेंट आसतली, आमची ओन आसतली. स्वताची ताजो कॉस्ट आसतलो तो ईच ऑफ दी फेरी वील कॉस्ट समथींग लायक 2.2 crores, 2.20 lakh. कॅपॅसिटी वाडयली आसा. 200 पॅसेंजर 8. पयलीं आमी ते 3-4 व्हरताले पळय न्ही, तातूंत 8 4 व्हिलर जाता. सर कितक्या म्हयन्यान प्रोजेक्ट कंप्लीट जातलो? हो प्रोजेक्ट आनी 5 म्हयन्यांनी म्हणजे 3-4 म्हयन्यांनी डिसेंबराच्या एंड पर्यंत फेरीज येवपाक जाय. एटमोस्ट जानेवारी वतलो. फास्टेस्ट डेव्हलपमेंट जातलो. आतां जे बांदपाक काडिल्ले आसा विजय मरायन हातूंत दिता आसता.